म्हाका दिसता की with the damage caused by the Kala Academy, we need to retain the value and the sanctity of the place. Basically, it is at the cost of our artist, and ते दुखलो आहे. And that's because जेन्ना हे inspection जाले, त्या वेळार I had also gone for the inspection with your PWD in the Art and Culture official. आणि PWD तो जो BOQ हा, Bill of Quantity Speaker sir, this is basically vendor bias. जो final purchased equipment जो पडालो लिस्टाचेर does not align with the BOQ resulting in mishandling आणि mismatch जाताले with the item supplied. आता जो sound system was of 2019 of Bose, हाटले auditorium कित्याक तो Roger Drago आल्लो एक Francisco येलो, Roger Drago is the sound man of India, he's called, and he's amply qualified, and during 2004 he was involved with the sound with Charles Correa. जे 4-stage monitors जावपाक आशिल्ले, you will have put only 4-stage monitors. थिंगा 8 high power monitors were required. AC चो आवाज जेन्ना AC unit was told to put the AC, you could listen in the on the stage. पहिले म्हाका दिसता AC unit पडालो तो भायल्या आल्लो. Microphone also are substandard जे PWD has purchased. तो sound mixer पडहा 2015 model. It cannot, it is absolutely outdated or used केलो हे भाशी or sound mixer थिंगा आल्लो. Wrong light types, audience blinder मो आसता स्पीकर सर. हे audience blinder जेन्ना लोकांचे माताय कितें फेस्टिवल बी सनबर्न बी मुखेलमंत्री खबर आसा सनबर्नाचे तर लोकांचे माताय हे थिंगा स्टेजीर आर्टिस्टाचे माताय. Basically this can pose a risk. आमी जेन्ना I was also almost blinded ना वयर समज चोयल्या lights because त्रास जाताले. Faulty light control. It is a 12-year-old model. You cannot, even you put the amount of lights, this is done by the PWD. Light is change पड जाता. आता जर तूं सीन आहा सारके हॉरो सीन आहा, तांबडी लायट आहा, मदें ब्लू लायट जाता, चेंज जाता. हें कितें? थिंगा आर्टिस्ट मागीर he has to change his color also. ते शेड्या भाशी चेंज करूं पडटा. Question speaker sir, a AC unit is also in a faulty place. PWD designed it wrongly. प्रश्न विचारानी acoustic problem आहा. जो स्टेजीर प्रश्न सांगोच स्पीकर सर इम्पॉर्टंट हे माग तेमी दिला आर्टिस्टान दिला they have given this I will give it to you. स्टेजीचो जो क्वालिटी ऑफ वूड that is substandard. Improper lighting जे carpet गायला is also substandard. Power supply चे त्रास जाता. Fire safety थिंगा उज पेटल्यार horsepower जाग सारकना डक्टान उज पेटल्यार will be a major सारके मिशेप. Will you conduct an audit? Check first with your PWD department. BOQ was done by them. Anik, you have to maintain this vendor transparency. Transparency aspects. You need to equipment. You need to update korpak jai. Acoustic properly korpak jai. Seating has to be done. So all this I will hand over to the Honorable Chief Minister. I believe you have to have a joint. See where this is gone. Structure नाव उलयना. Structure जेन्ना ground floor गेल्लो आख्खे उदो आहले. Lighty boarda पासून उदो आहले. So PWD somehow the structural it has failed. Yes. Although it is प्रश्न विचारा तुमचा. म्हाका दिसता तू एक युरियालिमा ऑपोजिशन लीडर तुमचा प्रश्न विचारात. रिपोर्ट जो मुखेलमंत्री म्हणटा नेक्स्ट सेशनाक जातलो तेजा होणे आता फॉर आर कलाकार what is the steps you will take and when will PWD, because PWD is more responsible for this, will they be held accountable? म्हाका आमकां हें सांगचें आनी केन्ना ही मिटींग जातली ती. स्पीकर सर 9 जुलय 2024 4:30 वरांचेर हॉनरेबल लिडर ऑफ ऑपोजिशन हांच्यांनी आमचे PWD आर्ट एंड कल्चर कला अकादमी हांकां घेवन तांच्यांनी इन्स्पेक्शन केलें. तांच्या बरोबर काही पत्रकार कलाकारूय आशिल्ले. तांच्या बरोबर एक इंडिपेंडंट एजन्सी एरिटेक म्हणून आशिल्ली. बरोबर आसा न्ही? एरिटेक म्हणून तांच्या बरोबर एक एजन्सी आशिल्ली. तांच्यांनी ताजे ओवरऑल परफॉर्मन्स पळयल्या उपरांत तांच्यांनी काही रिकमेंडेशन्स दिली. इम्पार्टिंग टू द ट्रेनिंग टू द टेक्निकल प्रोफेशनल्स ऑफ द कला अकादमी ऑब्टेनिंग टू द साऊंड सिस्टम वूड बी नेसेसरी. तांच्यांनी साऊंड सिस्टम पळयल्या उपरांतूय बी थंयसर जो ऑपरेटर जो आशिल्लो पळय न्ही तो ऑपरेटर प्रत्येकाक सांगतालो की तूं साऊंड सिस्टम भायली हाड म्हणून. ती तो ऑपरेटूच करूंक पळयत आशिल्लो. कला अकादमी सुरू केल्या उपरांत ते टील 4-5 म्हयने त्या म्हणजे टॅक्निशियनान अशी वाट लावन दवरलेली म्हणजे तो कित्याक भाड्याची हाड म्हणटालो हें म्हाका खबर ना.
तेणी तुज्या तेणी दिल्लें ऑब्जर्वेशन भायलो स्पीकर भायलो पड ऑडिटोरियम आहलो ते भितर हाडटाले बिकॉज वॉज नॉट सी स्पीकर सीएम अकुस्टिकाचे मरे अन्सारात काय ऐकून घ्या, स्टार्ट जावपा जाय साऊंड मुखार पड गायले ते तुगे फ्रंट स्पीकराचे मायनस जातले साऊंड इट सेल्फ वॉज अ फेलियर तुवें भियोन दाखयलें लायट खंयची पडली कितें दाखयलें लायट पडली हय रे हांव कलाकार न्हू तूं तियात्रान काम केला जाल्यार म्हाका खबर ना ना हांव तूं व्हड कलाकार बसून घ्या, ऐकून घ्या. पहिले आन्सर कंप्लीट करपाक दियात. हांवें कला अकादमीन एकूचदा नाटकान काम केलां तूं कलाकार जालो हय तें केदो आठवलो तें नाका आतां केदो तूं उत्तर ऐकून घ्या न्ही. स्पीकर सर हाजेर हांव ताका समप करतना एकूच सांगता की तेणी काही सजेशन्स दिल्या ती हांव आमच्या टॅक्निकल टिमी कडेन दिता आनी त्यांनी सजेशन्स जी दिल्ली आहा पळय ती कलाकारांची जी कमिटी काडटा आनी तेंच्यांनी जी सजेशन्स दिता कला अकादमीची सँटिटी राखता आसतना गोंयकारांक सगळ्यांक कला अकादमी ही खूब म्हणजे कलेच्या बाबतीत एक उच्च अशें स्थान आसा आनी सदोदीत कलाकारांक कला अकादमीत आपूण एक्ट करचें कला अकादमींतल्यान कार्यक्रम पळोवचो सगळ्या गोंयकारांक आवडटा त्या खातीर तिजो स्टँडर्ड त्याच पद्दतीन मेनटेन दवरपा खातीर खंयसरूच कलाकारांची भावना आनी तुमचीय भावना न दुखयनासतना तांची जर सजेशन्स आसत जाल्यार ती कन्सिडर करता आनी आजुनूय भितर जर कितें चेंजीस करपाक जाय आसत जाल्यार चेंजीस करपाची म्हजी तयारी आसा.